भाड्याचे मारुती एग्निसाक बांबोळेचे देवतेर एका टँकरीन धपको दिलो। रातच्या वेळार जाल्ल्या ह्या अपघाताक ऑल इंडिया सॅपॅक टॅक्रो असोसिएशनाचो अध्यक्ष योगेश सिंग दहिया आणि सॅपॅक टॅक्रो खेळगडो अंकित कुमार बलियान हांकां जाग्यारूच मरण आयलें। हो धपको इतलो जबरदस्त आसलो की टँकर कुशीच्या देंगणात वचून पडली, जाल्यार मारुतीचो पुराय चक्काचूर जाला। नमस्कार न्यूकर तुमकां सगळ्यांक एक खास रिपोर्ट घेवन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा। आमी आयज स्टुडियोंतल्यान न्ही जाल्यार ऑन ग्रावंड रावन हो रिपोर्ट सांगपाचो आमी प्रयत्न करतले तुमकां। खास करून सद्या आमी जी गजाली करता ती म्हळ्यार एक्सिडंटाचेर। आनी आयज सकाळच्यान एक जो एक्सिडंट बांबोळे हांगासर जाल्लो स्लोपाचेर तो आयज सकाळच्यान सोशल मिडिया तशेंच बाकीच्या बातम्यांचेर आयज सकाळच्यान तुमी पळयता आसतले। दोग जाण मरण पावले। दुखद ही अशी घटना आशिल्ली आनी जे एक्सिडंटाचें स्वरूप जर पळयलें जाल्यार इतले खतरनाक आशिल्ले की तातूंत वातूर वाचप सुद्दां खूब मुश्कील जाल्ली। कितें जालें परत एकदां सांगता तुमकां। एक टँकर जी मडगांवच्यान पणजेच्या दिशेन येताली आनी जेन्ना बांबोळे काडून स्लोपाचेर पावली, कंट्रोल जो आसा तो गेलो ताच्या ड्रायव्हरांतल्या हातींतल्यान आनी तांणी डिवायडर ब्रेक करून दुसऱ्या जे वाटेन येताली म्हळ्यार पणजेच्यान मडगांव वचपी एक रेंटा कारीचेर धपको दिलो। आनी तो इतलो खतरनाक आशिल्लो धपको की जाग्याचेरूच तांचें मरण जालें आनी ताचे उपरांत ही टँकर हांगासर दुसऱ्या वाटेन येवन पडिल्ली आमकां दिश्टी पडटा। एक्सिडंट जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना दुखद गजाल आसा खरी, पूण ताजेर विचार करपा सारकें आसा की हे एक्सिडंट अशा रितीचें जाता कित्याक। आनी खास करून आक्षे तो बांबोळे स्लोप जो आमी जंय उबे आसा, आमच्या कॅमेरामॅनाक सांगपाक सोदता मातसो दाखोवपाक, ह्या सायडीक जो आसा तो पणजे वाटेंतलो रूट आसा। सो हांगासर खास करून एक्सिडंट कित्याक जाता हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा। कितें हांगासर गव्हर्मेंटाचें फेलियर आसा काय लोक एज अ गाडी चलयतना फेलियर आसा, कितें आसा तें जाणून घेवपाचो आमी प्रयत्न करुया। एक डेटा आमचे कडेन आसा, ते डेटा प्रमाण आक्षे जंक्शन ते बांबोळे जो स्लोप आसा ह्या स्लोपाचेर 20 मेजर एक्सिडंट जाल्ल्याचे नमूद जाल्ले आसा। ह्या 20 मेजर एक्सिडंटान 2023 म्हळ्यार 2023 ते आतां पर्यंत 20 मेजर एक्सिडंट जाल्या। ह्या 20 मेजर एक्सिडंटांतले 16 जाण मरण पाविल्ले आसा। ही खतरनाक आनी डेंजर नंबर आसा। खंयच्या तरी एका स्ट्रेचाचेर फाटल्या 2.5 वर्सांक 20 एक्सिडंट जाता, तातूंत 16 जाण मरण पावता, 23 जाण सिरियसली इंजर्ड जाता। जाल्यार एक्झॅक्टली रिजन कितें जाल्ली, हाजो रिस्पॉन्सिबल कोणाक धरूं येता। आनी खास करून ट्राफीक सेलान सुद्दां हांगासर ब्लॅक स्पॉट जे आसा ते नमूद केल्लेले आसा। काय इंजिनियरींग फेलियर, आतां आमी गजाली करतले की इंजिनियरींग फेलियराचेर। हो जो टर्न आसा, आयज जो एक्सिडंट जाला तो वाचों शकता आशिल्लो काय, बिकॉज जो टर्न आसा तो इतलो शार्प आसा आनी व्हडल्यो व्हेहिकल खास करून जेन्ना टँकर येता किंवा व्हडल्यो व्हेहिकल्स जेन्ना येता जे कार्गो व्हरता त्यो व्हेहिकल येता, कारण एक इंजिनियरिंगाचो एक प्रोसेस आसता, तातूंत सेंटर ऑफ ग्रेविटी म्हणटा ते गोश्टी आसा। खास करून टँकर जेन्ना म्हणटा लिक्वीड आसता, जेन्ना टर्न मारता तेन्ना सेंटर ऑफ ग्रेविटी हालपाचो प्रयत्न जाता, कंट्रोल वचपाचो प्रयत्न जाता। त्या खातीर रोड इंजिनियर जे आसा तांची तकली आसता की हे रस्ते सारके बांदूनच जर आमी सोडटले जाल्यार आमी खंय तरी चुकीच्या वाटेर वयता, हाजें मात्र नक्की आसा। सरकारान विचार करपाक जाय आतां की हो जो स्ट्रेच आसा फ्रॉम आक्षे ते बांबोळे